वर्साचो सादो काळ 12वें सातोळे बेरेस्तार. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. अध्याय 7 ओळी 21 ते 29. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, म्हाका सोमया सोमया म्हणून कोण स्वर्गराज्यान भितर सरचो ना, पूण स्वर्गरास्त्या म्हज्या बापाची खुशी करता तोच स्वर्गराज्यान भितर सरतलो. तो दीस येतूच साबार जाण म्हाका म्हणत, सोमया सोमया तुजो संदेश आमी परगटलो न्हय, आनी तुज्या नांवान आमी देवसार काडले न्हय, आनी तुज्या नांवान साबार विजमितां आमी केली न्हय. आनी तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलो. खोटेपण करतले न्हू, म्हजे सरशिले खटसरात, कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच वळखूंक ना. देखून ही म्हजी उतरां आयकता आनी ताचे प्रमाणे चलता, तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारको. पावस पडलो, आवळ आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खडपार बांदलेलें. पूण म्हजी उतरां आयकून ताचे प्रमाणे चलोना, तो आपलें घर रेंवेर बांदलोल्या एका पिसाट मनशा सारको. पावस पडलो, आवळ आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें, आनी तें मोडलें, आनी कशें म्हूण तें कोसळून पडलें. जेजून आपलें उलोवन संपयलें, आनी ताची शिकवण आयकून लोक जबार अजाप जालो, कित्याक तो तांच्या शास्त्र्या भाशेन न्हय, तो आपणाक अधिकार आसलेल्या परी तांकां शिकयतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू खोटेपणां जियेतल्यांक आपूण वळखचो ना म्हूण सांगता. तशेंच जेजू सांगता, स्वर्गराज्यान भितर सरूंक खडपार बांदलेल्या घरा परी आमचो भावात आसूंक जाय, अखंड भावात आसूंक जाय. कितलो दुमाळो सोंसचो पडलो जाल्यारूय ताका फुडो करूंक आमी तयार आसूंक जाय. जेजून आमचे खातीर कितले कोस सोंसले आनी आपलो जीव आमचे पासत कुर्सार पेटयलो, त्याच परी आमी एकामेकाचो मोग करूंक गरजेचें. आमचो भावात गोट करूंक आनी आमी सदांच देवाची उतर पाळूंक देवाची कृपा आमकां मागुया. आमेन.